हांव संजू नाईक, प्रेसिडेंट गोमंतक भंडारी समाज. आतां हांवें एक सोशल मिडियाचेर रील पळयलें. त्या रिलान कितें तरी डायवर्ट करपाची तजवीज कोणे तरी चलयल्या. थंय म्हणटा द एक्यूज रामा नायकाक मारपाक आसा. सुरेश नायक हो दामू नायकाचो बीजेपीच्या प्रेसिडेंटाचो सोयरो. हे म्हाका दिसता आनी तो मास्टर मायंड तातूंत. हें काम को रियल मास्टर मायंड आसा पळय तेजे दिसता. नाल्यार आमच्या समाज बांधवाक दामू नायकाक बदनाम करपाचें आमच्या समाजाक हितून ओडपाचें डायव्हर्शन जाल्लेलें आसा. आमी कदापि हें खोपून घेवचें ना. इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसरा कडेन मागता क्रायम जे कितें चल्लां ते सायबर क्रायमाक दियात आनी हेजे मुनान वसात. हो रील कोणें केला तो पळयात. कित्याक हें इंटरफिरन्स इन द इन्व्हेस्टिगेशन जाता. हें डायव्हर्शन टॅक्टीक आसा आनी आमी आमच्या बांधवा बरोबर दामू नायका बरोबर सदांच आसतले. आमी भंडारी समाज आमी खंयच्याय पक्षान आसूं आमचे वाटेक येवपाची तजवीज करूं नाका. आमी आयज हेजें पॉलिटिक्स करपाचें न्हय. दामू नायकानूय आयज आनी पयलें रामा काणकोणकाराचेर हल्लो जाला तेजें कंडेमेशन केल्लें आसा. आनी तुमी विचार करा जनरल पब्लीक आयज कोण गुप्प आसा, कोणें कंडेमेशन करूंक ना. कोणाचे सोयरे आनी कोणाचे फ्रेंड भितर आसा आनी कोण दुखावटो मनयता हें सगळ्या जगाक जाहीर आसा. आनी परत एक वॉर्निंग दिता हांव. आमी 5 लाख लोक आसा भंडारी समाज. आमकां बेश्टेच जागय नाकात. हें कृत्य जे कोणें केला तेजो निशेध करात आनी डायव्हर्शन करपाचें बंद करा. देव बरें करूं.